की बाबा व्हडल्यो व्हडल्यो बिल्डिंगे काडल्यो आनी रस्त्याचेर डांबराचेर डांबर घातलो, हें एका डेव्हलपमेंट म्हणना. एक 8 महिन्या लागून दिया, 5 महिने मागा, 5 वर्सां मागा. बीजेपी काँग्रेसीचे आमदार इम्पोर्ट करपाक लागल्या. सांगण्याच्या लोकांकडे 3 ऑप्शन आसा, हय. एक ए, बी आणि सी. लोक येता राजाक पळोवपाक, कित्याक ही जनता राजाची. म्हाका तर एक धुरंधर कसो तर कॅन्डिडेट म्हाज्या समोर तर तुमी हाडलो, कॅन्डिडेटाक हांव म्हाजो फूल प्रतिसाद दितलो आनी ताका चान्स दितलो कॉन्टेस्ट करपाक. नमस्कार, तुम्ही पळयतात साल टीव्ही आणि आम्ही सध्या आसा फोंड्या हांगासर. फोंड्या येता त्या एप्रिलाच्या 9 तारखेक बाय इलेक्शन जावपाचें आसा आणि सध्या गोंयभरांत सगळ्या लोकांची नजर जी आसा ह्या फोंड्या आसा, फोंड्याच्या राजकारणाचेर आसा. आमी सध्या फोंड्या आसात आम आदमी पक्षाचे उमेदवार गितेश नायक हांचे वांगडा. तर जाणून घेऊया तांचो प्रचार कसो चल्ला आणि काही गोष्टी. गितेश बाब, येऊ कर तुमकां. सगळ्यात पयली प्रश्न, प्रचार कसो चल्ला? प्रचार एकदम जबरदस्त चल्ला, बरो प्रतिसाद मेळटा आमकां लोकांचो आनी दिसान दीस तो वाडत येयला आनी ह्या 2 दिसान म्हाका दिसता बरो चड बरो वाडटलो असो दिसता. तर आमचे काही पळोवपी आसात, तांकां तुमची मातशी वळख करून दियात. तुम्ही खंय शिकले, खंय तुमी ल्हान व्हड जाले? ओके, हांव खडपाबांद वाठारांत जल्माक आयलो. म्हाजें 4थी पर्यंत शिक्षण हे आल्मेदा स्कुलान जालें. ताज्या नंतर आमी खडपाबांदल्यान शिफ्ट जाली धवळे. सो 5वी ती 10वी हांवें SS समिती स्कुलान म्हाजें शिक्षण जालें. ताच्या नंतर हांव GVMसान गेलो आनी GVMसान हांवें शिक्षण घेतलें. 2010 पर्यंत 10च्यान हांवें सोशल वर्क म्हाजो चालू केलो आनी सोशल वर्क चालू केल्या नंतर म्हाका 2012 NCP यूथ जनरल सेक्रेटरी म्हणून अपॉइंट केलो आनी रोखडोच एका वर्सान म्हाका टिकेट दिली. टिकेट दिता म्हणून सांगली एक्चुअली NCPची, जी आमच्या फोंडेची आशिल्ली. तेन्ना हांवें म्हजें काम पॉलिटिकली स्टार्ट केलें आनी पॉलिटिकल काम स्टार्ट आसतना हांवें एक मशाल रॅली केली. तेन्ना म्हाका लोकांन भरपूर प्रतिसाद दिलो. जवळपास 2,500 लोक म्हाज्या वांगडा तेन्ना म्हाज्या रॅलीक आयले. ताच्या नंतर रोखडीच हांवें म्हाजी जनसभा घेतली. तेन्ना 3 ते 3,500 लोक तेन्नाय म्हाज्या वांगडा आयले आनी बरी प्रतिसाद दिलो म्हाका आनी वांगडा रावले. पण तुमकां म्हणचे तेन्ना म्हाज्या वांगडा मातशें डर्टी पॉलिटिक्स जालें. तेन्ना जेन्ना हांव पॉलिटिक्सान चड बरो फुडें सरतालो तेन्ना म्हाजेर एक फॉल्स एलिगेशन घातलें. मायनींग स्कॅम घातलो म्हाजेर, 500 कोटीचो मायनींग स्कॅम घातलो आनी म्हाका अरेस्ट केलो. पॉलिटिकली हांव फुडें सरता हे तांकां नसाय जाली आनी म्हाका लोकांचो प्रतिसाद तेन्ना भरपूर मेळिल्लो आनी हांवें तांकां म्हाजें शक्ती प्रदर्शन करून दाखयल्लें, जे तांकां तेन्ना नसाय जाली आनी तेंच्यांनी म्हाज्या बिझनेसाचेर सुद्दां इफेक्ट करपाक लागले. पण तेन्नाय हांव तांकां भिवना. हांव म्हाजें सोशल वर्क चालूच दवरलें. पण हांवें मागीर पॉलिटिकली मातसो कमी जालो हांव, कारण म्हाका पर्सनल डिफिकल्टी भरपूर वाडल्यो. वायट दिसता सांगपाक की त्या काळान इतके त्रास जाले की म्हाजी मम्मी पॅरलायज जाली वन सायड आनी रोखडेच ती आमकां सोडून गेली. तेन्ना म्हाका दिसलें की बाबा हे पॉलिटिक्स तशें ना जशें आमकां गोंयांत दिसता तशें. ह्या पॉलिटिकला फाटल्यान भरपूर हेतू आसता आनी सांगपा म्हटल्यार आयज वायट दिसता की जेन्ना हे पॉलिटिशियन्स, हाय लेवल पॉलिटिशियन्स, एक सामान्य भुरगो तर आयज पॉलिटिक्सान तर येता
जाल्यार ताका प्रत्येक बाजून ताका दामपाचो प्रयत्न केलो जाता, ताका प्रेशरायज करता, त्याच्या फॅमिली वटेनच्यान त्रास करतात, सगळे वाटेनी ते त्रास करतात. तेन्ना ते त्रास भोगले म्हाका, म्हणून हांवें मदीं चिंतलें नाका पॉलिटिक्स मातशें पयस दवरया. इम्पॉर्टंट जें आसा तें सोशल वर्क आसा. सोशली हांव एक्टीव आशिल्लो 2012 ते 2026 सुद्दां हांव सोशली एक्टीव आसा आनी ह्यान फुडें सुद्दां हांव सोशली आसतलो. पूण जेन्ना हांव आतां 2026 जेन्ना म्हाका एक आम आदमी सरकाराची एक प्रपोजल म्हणा किंवा ऑफर म्हणा एक कमिटीच्यान आयली, ताजेर हांव ह्या गोष्टीक आतां 9 म्हयने जाले, ताजेर हांवें जायते भशेन विचार केलो. कारण कशें आसा, तेन्ना एक त्रास म्हाका भोगलेले, तेन्ना हांव आंकवार आशिल्लो आनी आयज म्हाजी सगळी फॅमिली आसा, म्हाजी भुरगीं आसा, तांकां फाल्यां सकाळी म्हाज्या ह्या डिसिजनाक लागून फाल्यां सकाळी तांकां कसले त्रास जावचे न्ही हे हांवें सगळे वटेच्यान विचार केले. म्हाज्या फॅमिली कडेन हांवें डिस्कशन केलें. म्हाज्या एंटायर म्हाजी जी आमची फॅमिली आसा, आमचें जें कुटुंब आसा तें बरें व्हडलें कुटुंब आसा. म्हाजे काका, म्हाजे मामा सगळे आमी कितें तर करतले जाल्यार आमी एकामेका कडेन डिस्कशन करता आनी तेज्या नंतरूच फुडें सरता. सो सगळ्यांनी म्हाका ह्या फावटी साथ दिलो आनी सगळ्यांनी म्हटलें की तूं फुडें सर आतां. फाटले फावटी जालें म्हणून ह्या फावटी तुका आमी सोडचे ना, आमी तुज्या वांगडा रावतले आनी ह्या फावटीचें इलेक्शन आमी बरें नेटान घडोवया म्हणून. त्याच प्रमाणे म्हाका जेन्ना हांव दिल्ली गेलो, केजरीवाल सराक मेळपाक गेलो, केजरीवाल सराचे ते तत्व आसा आनी जे म्हाजे तत्व आसा ते खंय तरी आमचे जुळे. तेन्ना म्हाका दिसलें की बाबा येस, ही पार्टी जी आसा ही पार्टी ग्रासरूट लेवलाचेर काम करता. प्रत्येक जे सामान्य मनीस आसा ताजी जी गरज आसा ताजेर काम करता. जे आयज सामान्य लोकांक जे कितें आमी डिलिव्हर करूं शकता ताजेर काम करता. तुम्ही आता जेव्हा सध्या प्रचाराक भोंवता, लोकांच्या डोर टू डोर भोंवता, तुम्ही किती विषय किती मुद्दे घेऊन येता लोकांमध्ये? सी मेन म्हटल्यार आमचो प्रायोरिटीचेर मुद्दो जो आसा तो आयज आयडी हॉस्पिटल आसा. जे जाले 15 वर्सां जाली ते निग्लेक्ट केल्लें आसा. म्हाका दिसता की फोंड्यान 2 आमदार आशिल्ले, 2 मिनिस्टरी आशिल्ले, पूण तेंच्यांनी ह्या गोष्टीचेर केन्नाच विचार केलो ना. जी आयज खरी गरजेची गजाल म्हटल्यार मनशाचो हेल्थ आनी तो हेल्थूच तर ते सांबाळूं शकले ना जाल्यार आनी दुसरें कांय काम करूं शकचे ना अशें म्हाका जळून येयलें. म्हणून आमी पार्टी कडेन हांवें डिस्कस केलें. कारण सरकार जी आसा ती स्वता जावन केन्ना तेंचें इंटेन्शनूच जालें ना की हॉस्पिटल तें फूल स्विंग चालू करपाक. हांव तर फाल्यां निवडून आयल्या नंतर हांव तर कितें करपाक गेलो जाल्यार तांचो प्रतिसाद म्हाका केन्नाच मेळचो ना हें आमकां खबर आसा. म्हणून हांवें ऑलरेडी पार्टीन डिसिजन घेतलेलें आसा आनी केजरीवाल सरान म्हाका ऑलरेडी सांगलेलें आसा की समज बाय चान्स तर गव्हर्मेंट आमकां तर सपोर्ट करिना जाल्यार आमी पार्टीच्या मार्फत हें हॉस्पिटल चॅनलायज करून ताका फुलफील करून सगळे फूल फॅसिलिटी दिवन ताका परत चालू करपाचें हो आमचो प्रायोरिटीचो विशय आसा. ताज्या नंतर आमचे मार्केट यार्ड आसा, मार्केट स्ट्रक्चर आसा, जे फीश मार्केट आसा जावं भायरची बिल्डींग जी आसा ती सगळी वेकंट दवरलेली आसा चडशी. प्लस आमचे फीश मार्केट पळोवपाक गेल्यार जाल्यार ते फीश मार्केट शें दिसना, खंय तरी कचऱ्यान अशें बसलेले अशें दिसता. सो ते नितळ करून ते एक रिकन्स्ट्रक्ट करून फीश मार्केट बरें करून फोंडेकारांक लागून दितले. आनी जे वेकंट प्लेसीस आसा, जे मार्केटान जे वेकंट प्लेसीस आसा, जे आमचे तरणाटे भुरगे आसा तांकां कितें बिझनेस आयडिया आसा जाल्यार तांकां ते अलॉट करून तांकां ते बिझनेस करून स्टार्ट करून दितले. हे सेकंड आसा. थर्ड, जे आमचे पार्किंग इश्यू आसा फोंड्यान, आयज पार्किंग इश्यू भरपूर वाडलेलो आसा फोंड्यान. कारण फोंड्यान लोकसंख्या भरपूर वाडल्या आनी रस्त्यार गाडयो दवरलेल्यो आसा. सो आमी एक
ऑलरेडी त्या पयलींच्या पॅनलान म्युनिसिपल पॅनलान ते ऑलरेडी प्रपोज केल्ले आशिल्ले की ते आमचे गार्डन आसा त्याच्या सायडीन जी जागा आसा थंय एक मल्टी स्टोरी पार्किंग करपाचे तो विषय आमी घेतले आणि रोखडोच आमी तो विषय सॉर्ट आउट करतले आणि ताजेर काम स्टार्ट करतले. हे जे तुम्ही आता 3 विषय सांगले हय. त्या भायर आणि खंयचे असे मुद्दे आसात खंयचे विषय आसा जे आता कितलीशी वर्सां पेंडिंग आसा आणि कितें रिझन ते पेंडिंग आसपाक? सी आयच्या काळात उदकाचो हो विषय जाल्लो आसा. आयज आमच्या भुरगेपणान आमी 24 तास उदक पळयलां नळाक येता तें, पूण आयज 4 तास सुद्दां येना. सो म्हाका अशें म्हणचें आसा की आयज फोंड्या वाठारांच्यान म्हणजे ओपाच्यान उदक आयज फोंडेच्यान आनी भायर सुद्दां वता आणि आयज फोंडेच्यान उदक वता खरें पूण आयज फोंडेकारांक तें उदक मेळना जालां. एकदां 4 वरांनी एक दीस 4 दीस सुद्दां उदक येना. सो लोकांक आमच्या फोंडेकारांक प्रॉब्लेम जाता आणि तो प्रॉब्लेम आमी कसो सॉर्ट आउट करतले ताजेर विचार केलो आमी. तेन्ना आमकां कळून येयलें की तें उदक डायवर्शन आसा म्हणटा उदकाक. ते उदक डायवर्शन जाता ते आमी तेजेर रिझॉल्व करतले ते प्रॉब्लेम आनी आमी फोंडेकारांक उदक बरे भशेन पावयतले. दुसरें म्हटल्यार जे आयज फोंडेची जी गव्हर्मेंट स्कुलां आसा ती स्कुलां आयज ते स्कुलान कांयच फॅसिलिटी ना. त्या स्कुलांनी भुरगे वचपाक सुद्दां बेजारता. कारण कशें आसा आयज प्रायवेट स्कुलां जाल्या. प्रायवेट स्कुलान जे भुरगे वता तांकां पळोवन जे आमचे गव्हर्मेंट स्कुलान वता ते भुरगे आसा ते आपल्या आवय बापायक सांगता की आपल्याकूय त्या स्कुलान घाल म्हणून. कारण तेंचे फ्रेंड कशे भोंवता ते कशे तेंची लायफस्टायल आसा ती पळोवन ते आमच्या सामान्य मनशाकूय सांगता. सामान्य मनशाक आयज त्रास जाता कित्याक ती तितकी फी आयज सामान्य मनीस भरूं शकना. म्हणून हांवें तें सुद्दां मॉडेल तो हांवें केजरीवाल सरा कडेन उलयलो, आतिशी मॅडमी कडेन उलयलो आनी तेंच्यांनी म्हाका सांगलें की आमी जशें दिल्ली केलें की गव्हर्मेंट स्कुलां आमी जशी प्रायवेट स्कुलां आसा त्या भशेन आमी केली आनी सेम फॅसिलिटी सेम टिचींग आमी थंय दिलें, एज्युकेशन आमी थंय दिलें, तशेंच आमी तुका गोंयांत स्टार्ट करून दिता म्हणून. सो ह्या गोश्टीचेर आमचो विचार आसा. आता इलेक्शन आता जे बाय इलेक्शन जातले आता जेमतेम एक 8 ते 9 महिन्याचा तुमका वेळ मेळटलो. या 8 ते 9 महिन्या भितर तुम्ही खंयच्या कामाक प्रायोरिटी दितले आणि ती कशी करतले तुम्ही? सगळ्यात पयलीं तुमकां आत्तां सांगलें हांवें की सगळ्यात पयली प्रायोरिटी म्हणटा ती आमी हेल्थाक दितले आनी ते आयडी हॉस्पिटलाक दितले. आयच्या काळान थंय कसलीच फॅसिलिटी ना थंय स्पेशलिस्ट दोतोर ना थंय ब्लड बँक ना थंय MRI ना. फाटीं रेडिओलॉजी हाडल्या म्हणटा पण अजून रेडिओलॉजिस्ट अपॉइंट केल्लो ना थंय. तशीच बाकी आनी जी फॅसिलिटी थंय ना ती आमी ती प्रोवायड करतले. ती तर एक सरकारा मार्फत करतले ना जाल्यार आमी आमच्या पार्टीच्या मार्फत करतले. ओके. आता आम आदमी पार्टी बद्दल एक लोकांक मीत आसा की आम आदमी पार्टी ही मतां फोडपाक बसला बी काय ह्या हेका तुमी कशें उत्तर दितले? सी कशें आसा जेन्ना आमी आयज कॅम्पेनिंगाक देवले आनी आमी इलेक्शन लडटले म्हणून आमी पयलीं देवले 45 वार्डान आमी गेले. आमी लोकां कडेन संपर्क करून लोकांक विचारले की आमी आतां हे इलेक्शन लडपाक सोदता. त्याच बरोबर आमी हे 9 महिने मेडिकल कॅम्प लायले. प्रत्येक वार्डान मेडिकल कॅम्प लायले. प्रत्येक म्हणजे 2-2, 3-3 वेळा प्रत्येक वार्डान आमी कॅम्प लायले. प्लस आमी फोंड्या बाजारात एक मेडिकल क्लिनिक ओपन केले. ताच्या नंतर आमी लोकांक विचारलें, संपर्क केलो लोकां कडेन आनी आमी विचारलें की बाबा आमी इलेक्शन हे लडपाक शकता काय ना. आमी म्हणजे आमी गेले इलेक्शन लडपाक जाल्यार तुमचो प्रतिसाद आसतलो काय ना हे पयलीं आमी लोकांक विचारलें. तेंचें उत्तर आशिल्लें की आमी दोगूय पार्टींचेर आमी आयज विटलेले आसा. BJPचेरूय विटल्या आनी काँग्रेसीचेरूय विटल्या. तेची कारणां भरपूर आसा. पयलीं जेन्ना काँग्रेस गव्हर्मेंट आशिल्ली तेन्ना फॅमिली राज हे BJPन नांव काडलें आनी लोकांक डायवर्ट केले BJP राज चल्ला हे सोपोवपाक जाय म्हणून. पूण आतां BJPच तें करपाक लागल्या. BJP काँग्रेसीचे आमदार इम्पोर्ट करपाक लागल्या. ते जाल्यार आसूं फॅमिली राज्य आसूं जाल्यार ते कशें आसूं ते इम्पोर्ट करपाक लागल्या. सो लोक जे आसा ते आयज दोगांचेरूय बेजारलेले आसा आनी तांकां एक थर्ड ऑप्शन जाय आशिल्लें ते आमी ऑलरेडी तांकां क्रिएट करून दिलें. सो म्हाका दिसना आमी आयज वोट फोडपाक आसा म्हणून
ऍक्च्युली लोकांचे डिसिजन हो समज तर एक थर्ड ऑप्शन येना जाल्यार 100% लोक हांगसरले 60% तरी हांव तुमकां सांगता नाटोचेर वता आशिल्ले. सो म्हाका ही उमेद दिसता सांगपाक की आमी आमी एक 9 म्हयन्यान पयलीं पासून आमचें काम चालूच आशिल्लें, पूण हांवें 9 म्हयन्यांक चालू केल्लें आसा एज अ पॉलिटिकल व्यू धरून. सो म्हाका हें बरें दिसता की हें आमी बरे दृश्टिकोनाच्यान येयल्या आनी लोक आमकां साथ दिता म्हणून. आता सध्या आमी फोंड्या पळोवपाक गेले जाल्यार फोंड्याच्या लोकां कडेन 3 ऑप्शन आसा. हय. एक A, B आनी C. A फॉर आप, B फॉर BJP आनी C. तुम्ही जर मतदारांक सांगतले एका शब्दान जाल्यार A, B, C मधलो खंयचो निवडपाचो आनी कित्याक निवडपाचो? सी एक्चुअली ए स्टार्ट्स फ्रॉम एच्यान स्टार्ट जाता न्ही सगळे. सो लोक आयज एकूच सपोर्ट करतले आनी आमी ते पळयल्लें आसा. आनी कॅम्पेनिंगाकूय आमी आतां पळयलां की आमी जेन्ना कॅम्पेनिंग करता तेन्ना लोक आमकां तेंच सांगता की वी आर विथ यू. ताचे कारणां आनी आसा. फोंडेकारांक न्ही एक डिफरंट भशेन आमी समजयलें की फॅमिली राज कित्याक करनाका ते तुमकां मागीर सांगता. दॅट वील बी माय लास्ट दीस थिंग लायन, ते तुमकां मागीर सांगता. बट हें तुमकां आतां सांगता की आमी तांकां समजयलें आनी तेन्ना ते समजले की बाबा परत सेम मनशां हाडले जाल्यार कामां जायना. ते ग्रांटेड घेतात आनी सुशेगाद बसतात. जर तांकां तर हे 8 म्हयने तर घरा कडेन बसयले जाल्यार तांकांय चिंतपाक येतलें की तेंच्यांनी कितें चूक केली आनी लोकांनी तांकां कित्याक सोडलो. आयज फोंडेचे लोक फुडें येता, हांसता, खेळटा, सगळें करता, पूण सगळी वोट जी आसा ती सायलंट वोट आसा. आयज फोंड्या गोंयचो राजा येता, म्हाका म्हणजे दिसता गोंयचो राजा येता, CM सर येता. तसो CM सर आयल्या नंतर प्रत्येक लोक तांकां मेळपाक सोदता. ते व्हडलें गॅदरींग जाता, पूण ते अशें दाखोवन दिता की बाबा ना हे BJPचे लोक म्हणून दाखोवन दिता, पूण तशें ना. ते लोक येता राजाक पळोवपाक, कित्याक ही जनता राजाची. आनी राजा जेन्ना आमच्या वाठारान येता तेन्ना सगळी जनता तांकां पळोवपाक उत्सूक जाता आनी ते तांकां पळोवपाक वता. आनी एक तांकां रिस्पेक्ट म्हणून असो लोक हे करता. ओके, माझा आता शेवटचा प्रश्न आहे. फोंड्याचे मतदारांक तुमचो कितें अपील आसा आनी कितें मेसेज आसा शेवटचो? फोंडेच्या लोकांक हांव सांगूंक सोदता ही पयली गोश्ट जी आसा ती तुमी हे 10 ते 15 वर्सां ह्या सरकारान, भाजपान किंवा काँग्रेसीन कितें काम केलें तो विचार करात. खंयचें काम तुमचें केलें ताजेर विचार करात. आयज लोक सगळे म्हणटा ID म्हणटा, उदकाचो प्रॉब्लेम म्हणटा, रस्त्यांचो प्रॉब्लेम म्हणटा, सगळे प्रॉब्लेम म्हणटात. ताजो विचार करात बाबा ह्या 15 वर्सांत कोणी कितें केलें ते. ताच्या नंतर तर तुमकां दिसता की बाबा सरकारान तर वोट केला काय ना ते अवश्य CMाक विचारा. CM आतां डेली येता फोंड्या, आयजूय येतलो, फाल्यां येतलो. तर तुमी लोक जेन्ना एक जाता तेन्ना CMाक विचारा की बाबा CM सर तुमी फोंड्या लागून आयज पर्यंत केलें कितें. किंवा तुमचे जे कॅन्डिडेट आसा रितेश बाब आसा ताका विचारा की बाबा ह्या 15 वर्सांत तुमी केलें कितें. डेव्हलपमेंट हेजो अर्थ हो न्ही की बाबा व्हडल्यो व्हडल्यो बिल्डिंगी काडल्यो आनी रस्त्याचेर डांबराचेर डांबर घातलो, हेका डेव्हलपमेंट म्हणना. डेव्हलपमेंट हे ग्रासरूट लेवलाचेर जावपाक जाय. तें आयज पर्यंत जालें ना आनी प्रत्येक गोष्टीक निग्लेक्ट केल्ली आसा आनी ती ग्रांटेड घेतलेली आसा. पात्रांव उबो जालो जाल्यार पात्रांवाक मत पडटलें हे ग्रांटेड घेतलेलें आसा. सो म्हाका सांगचें म्हटल्यार दुसरी गोष्ट सांगचें म्हटल्यार फॅमिली राज्य जें आयज आसा तें काबार करात. कारण कितें आसा, एकूच मनशाक परत वोट दिवन तो ना जाल्यार तेज्या चेड्याक वोट दिवन, चेडो ना जाल्यार तेज्या नातवाक वोट दिवन तुमी एकट्या मनशाक वयर काडटात. कम्युनिटी खातीर आनी वार्डा खातीर आनी आमच्या वाठारा खातीर कांयच उपेग जायना. सो विचार करा, असो विचार करा की फॅमिली राज सोंपोवपाचें.
केन्ना केन्ना तुम्ही अशें तुमकां तुमच्या समोर एक गोश्ट येता की बाबा एक मनशाचो चेडो इंजिनियर जाल्लो आसता, त्या इंजिनियराक पळोवन तुमी अशें चिंतता की तुमचो भुरगोय इंजिनियर जावचो सो म्हाका तुमचो एक प्रश्न आसा, तुमी एक आमदाराक पळोवन तुमचो चेडो आमदार कित्याक जावन नजो हे कित्याक तुम्ही विचार करनात? परत परत एकूच फॅमिलीक वोट दिवन तेका आमदार करता, तेका मिनिस्टर करता, तेका तुम्ही तेका पात्रांव म्हणचें पडटा, ही परिस्थिती हाडनाकात. हांव सुद्दां तुमकां सांगता की म्हाका फक्त 8 म्हयन्याचो टायम आसा. ह्या 8 म्हयन्यान तर हांवें जर काम केलें, तुमकां जशें हांवें कमिटमेंट दिलां तेजेर जर हांवें काम केलें जाल्यार फुडले फावटी म्हाका मत दियात. ना जाल्यार हांवें तर काम केलें ना जाल्यार फुडले फावटी म्हाका मत दिनाकात. आनी जर हांवें काम केलें जाल्यार मत दिवन म्हाका आनी फक्त 5 वर्साचो टायम दियात. ते 5 वर्सां तर जातकूच म्हाका तर एक धुरंदर कसो तर कॅन्डिडेट म्हाज्या समोर तर तुमी हाडलो, तो खंयच्याय कम्युनिटीचो आसूं, तो खंयच्याय रिलीजनाचो आसूं, हांव त्या धुरंदराक, हांव त्या कॅन्डिडेटाक हांव म्हाजो फूल प्रतिसाद दितलो आनी तेका चान्स दितलो कॉन्टेस्ट करपाक. कारण कितें आसा, हांव आयज इलेक्ट जावन येयलो म्हणून फाल्यां सकाळी म्हाजो चेड्याक तुमी हाडपाची गरज ना. चेंज करात. 5 वर्सां दियात, 10 वर्सां सुद्दां कोणाक दिनाकात, 5 वर्सां दियात आनी 5 वर्सां चेंज करात. कारण कितें आसा, प्रत्येक मनशाचे, प्रत्येक जो मनीस कॅन्डिडेट म्हणून येतलो तो एक आपले नवे विचार घेवन येतलो. नवे विचार तुमकां लागून बरे आसतले, आमच्या फोंड्याक लागून बरे आसतले आनी ते नव्या विचाराक तुमी साथ दियात आनी त्या मनशाक फुडें काडात. ओके, गिरीश बाब, थँक्यू. तुम्ही इतले बिझी तुमचे शेड्यूल आसा कॅम्पेनिंगाचे, Yes. इतले शेड्यूल बिझी शेड्युलान तुम्ही आमच्या खातीर वेळ काढलो, त्याच्या खातीर तुमकां देव बरें करूं. thank you. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.